आमदार मरे निस्वार्थी आसूंक जाय, ताका स्वताचो स्वार्थ आसूंक जायना। स्वताचो जो स्वार्थ करता न्हू ते अशे लोदा भुतानी हे सगळे नाका जाल्ले हाडटा आनी सगळे पाठ करता। नैसर्गीक आमचे जे देवान आमकां इतलें बरें दिलां पळय न्हू ते काबार करपाचें काम आमदार करता। आमदार जेन्ना लोकांच्या दारान वयता तुमचे आमू सगळें काम करतलो म्हणटा, पण जशें ते आमदारकी ताका मेळटा ते पत्तक ताका जेन्ना मेळटा तो खंयसून खंय गूल जाता म्हणून कळना। ताका दुसऱ्याचो हे उगडास येना, ताका मागीर घमंड येता आनी तो आपलेच काम करूंक लायता। म्हणून आमकां सबंद गोंयार आमकां निस्वार्थी आमदार जाय असो म्हणून दिसता। दुसरी गजाल आसा, ह्या दिसांनी आमी व्हिडिओ भरपूर पळयता आनी विजय थालापती खबर आसा न्हू तुमकां, तमिळनाडूचो चीफ मिनिस्टर, तेजी कारनामे जेन्ना आमी एक एक पळयता न्हू मनान सामकी उर्बा येता। असो आमदार असो चीफ मिनिस्टर गोंयान कित्याक जावचो न्हू असो म्हणून प्रश्न येता। तुमकां दिसना गो आमकां असो विजय थालापती सारको जाय म्हणून? विजय थालापती सारकोच चीफ मिनिस्टर आनी आमदार जाय। तेणे करून तेणे आतां पळय कितली हे बार्रां बंद केली, देवळा कडली बार्रां बंद, खंयचे इस्कॉला कडली बार्रां बंद, भुरगे जल्माक येताले ताका मोदी, बायलांक लग्न जाता जाल्यार वेगळे पयशे, हॉस्पिटल फ्री, शिक्षण फ्री, सगळे तोय म्हणून चीफ मिनिस्टरूच। तेकाय म्हणून कितें तरी जबाबदारी आसता। तो आपले सादे दाळ आनी भात जेवता, आमी हांगा चिकन खातात, आमी तांगड्यो खातात, तंगड्यो, आनी बरे बरे 5 स्टार हॉटेलांनी सेटींग करतात आनी थंय खातात बसून वचून, बर्थडे बिड्डे थंय वचून करतात, नाका जाल्ले। म्हणून आमकां आमदार निस्वार्थी आमदार हो प्रत्येक 40 हेतून निस्वार्थी आमदार आसूंक जाय आनी तेच्या मागीर आमचो गोंयचो चीफ मिनिस्टर जो आसतलो तो विजय थालापती सारको आसचो, जेणे करून तेणे आपलो आपलो निर्णय स्पश्ट प्रमाणे लोकां कडेन सांगप, लोकांक जाय तसो वागप, लोकांचे प्रश्न मिटोवप, लोकांच्या भुरग्या बाळांचो प्रश्न करप, विचार करप, आपले गांव वाचोवपाचो प्रयत्न करप, गांव कशे फुडें डेव्हलप करचे, लोकांक कितें फॅसिलिटी दिवची हेच्या बद्दल विचार करप, कॅमेरा बसोवन खंयसर कितें कांड घडता जाल्यार तें दाखोवपाक। हेंचे कॅमेरा बसले ते पळयले मरे, हेंचे कॅमेरा करोडोंचो कॅमेरा आसता पण दिश्टी काय पडना, कित्याक हे स्वता क्रायम करपी म्हणून ते कॅमेरा सुद्धा दिश्टी पडना। तेजे तशें ना, विजय थालापती एक खरोच बरो जसो एक्टर आसलेलो, एक्टरान एक्टिंग ज्या रितीने तेणे बरें केला त्याच प्रमाणे तेणे गोंयचो तमिळनाडूचो चीफ मिनिस्टर म्हणून तेणे काम केला आनी आमदार म्हणून सुद्धा तो बरो आसा। ताका बेश्टेच लोकांनी 108 तेजी हे येवंक ना, हेंचे कडेन हाडूंक मेळना, हांकां 10 सीट हांकां हाडूंक मेळना, 10 हाडटात मागीर बेब्यांक घेतात, 10 हे लोक आमदार येतात आनी मागीर बेब्यांक घेता आनी राज्य चलयता आनी मागीर आपले पाड घालतात। हे गोंयचे ही जाणटी नेणटी ही भुरगीं बाळां हेंचो विचार करिनासतना हे चल्ला। म्हणून आमच्या मनान एक आसा की आमचो आमदार आतां 26 जावं 27 जावन जो आमदार आसतलो तो प्रामाणीक आसचो, लोकांच्या विचाराचो आसचो, निस्वार्थ आसचो आनी आमचो विजय थालापती सारको तमिळनाडूचो जो चीफ मिनिस्टर आहा तेज्या सारको आसचो। खरें मगो?